नमस्कार इश्टानो. इनफ इज इनफ आनीक सोंसूं नजो हो जो मुवमेंट सद्याक गोंयान स्पियरहेड करता जस्टीस फर्दीन रिबेलो सर आतां बिचोले तालुक्यान येता. सो इश्टानो पळोवन घेवचे 9 मे 2026 शेनवार फाल्यां सांजचे 5:30 वरांचेर सरवण गांवांत श्यामपुरुश देवस्थान हॉल ह्या वाठारांत इनफ इज इनफ बिचोले तालुकाची मिटींग आहा आनी जस्टीस फर्दीन रिबेलो सर स्वता येवपाचे आहा. ह्या मुवमेंटान तुमची भागीदारी अत्यंत गरजेची आहा. कित्याक तर हो मुवमेंट आमचें गोंय आमचे गांव वाचयतले राखतले जाल्यार ह्या मुवमेंटान व्हडा प्रमाणान गोंयकारांनी भाग घेवप गरजेचें जाल्लेलें आहा. सो इश्टानो तुमकां सगळ्यांक मागता हांव आमंत्रीत करता ह्या कार्यक्रमाक येवचे. फाल्यां ह्या मुवमेंटाचो भाग जावचो, ह्या मुवमेंटाक जॉयन जावचे. आमी सगळे जाण मेळोन म्हणया इनफ इज इनफ आनीक सोंसूं नजो. विचार करा इश्टानो. देव बरें करूं.